आराधना पिता आराधना, हम करे तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, ओ सदा तेरी आराधना। आराधना पिता आराधना, हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, हो सदा तेरी आराधना। आराधना यीशु आराधना, हम करे तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, ओ सदा तेरी आराधना। आराधना यीशु आराधना, हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, हो सदा तेरी आराधना। आराधना आत्मा आराधना, हम करे तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, ओ सदा तेरी आराधना। आराधना आत्मा आराधना, हम करें तेरी आराधना, हर पल तेरी आराधना, ओ सदा तेरी आराधना। वंदना पिता वंदना, हम करे तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, ओ सदा तेरी वंदना। वंदना पिता वंदना, हम करें तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, हो सदा तेरी वंदना। वंदना यीशु वंदना, हम करे तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, ओ सदा तेरी वंदना। वंदना यीशु वंदना, हम करें तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, हो सदा तेरी वंदना। वंदना आत्मा वंदना, हम करे तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, ओ सदा तेरी वंदना। वंदना आत्मा वंदना, हम करें तेरी वंदना, हर पल तेरी वंदना, हो सदा तेरी वंदना। अर्चना पिता अर्चना, हम करे तेरी अर्चना, हर पल तेरी अर्चना, ओ सदा तेरी अर्चना। अर्चना
अर्चना हो सदा तेरी अर्चना। अर्चना यीशु अर्चना, हम करे तेरी अर्चना, हर पल तेरी अर्चना, ओ सदा तेरी अर्चना। अर्चना यीशु अर्चना, हम करे तेरी अर्चना, हर पल तेरी अर्चना, हो सदा तेरी अर्चना। अर्चना आत्मा अर्चना, हम करे तेरी अर्चना, हर पल तेरी अर्चना, ओ सदा तेरी अर्चना। अर्चना आत्मा अर्चना, हम करे तेरी अर्चना, हर पल तेरी अर्चना, हो सदा तेरी अर्चना। Alleluia, amen, alleluia, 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 alleluia, amen, alleluia. आज देवाचे उतर आम्हारी देवान ताच्या पुत्र जेजू क्रिस्ता मुखांतर केल्लो तो त्याग सॅक्रिफीस बलिदान त्या वरवीं तुका आनी म्हाका आमकां लाभली सुटका सोडवून कितें म्हणलें आमकां कळीत जालां. आमी सोडयलेली परसां एका काळार आमच्या पातका वरवीं आमच्या कोट्यापणा वरवीं मागण्या संवसारांत आमी जियेल्ल्या वरवीं संवसाराचे गुलाम जाल्ल्या वरवीं संवसाराक आशेल्ल्या वरवीं ह्या संवसाराच्या इश्टगती वरवीं वय नानांतराच्या बंदपासान बंदडेंत आमी आसल्या पूण आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां सोडयलां सुटका दिल्या स्वतंत्र केला न्ही आमची खुशी करूं बघा ताची खुशी करूं सोडवून असो सुटकेचो संतोष कितें म्हणलें आज आमकां ताणें दाखोवन दिला. जैलांत भितर आसलीं कशीं आसतात केदाळ एक पावटी भायर येवंक मेळात म्हणून राखवान आसतात. जैलांत आसलीं भायर आयिल्ल्या तक्षणां कशीं आसतात और तो संतोष उल्हास तांकां भोगता. त्यो सांकळी तुटल्यो म्हणून पावल आनी सिलास बंदडेंत आसतना भितर आसतना तांणी स्तुती केली पूण तांच्या भोंवतणी बंदेंत ते आसले सांकळींनी तांकां बांदून घाल्ले खोड्यांनी तांकां बांदून घाल्ले. पण जेन्ना तांणी स्तुती करता करतना देवान तांकां सुटका दिली सोडवून दिली कशें ते भायर येयल्या तक्षणां आनी कितें उल्हास बरी जाले संतोष बरी जाले स्वतंत्र जाले. देखून आज तुका आनी म्हाका आमकां सुटका सोडवून लाभल्या देखून
खंयचोच काळो खंयचीच कोटी सकत देवसाची खंयच्योय कुयुक्त्यो कुतंत्र्यो व तुजे सशी येवंक तो सोडिना. ताणें तुका विकतें घेतलां, ताच्या आमोलेक रक्तान सोडयलां, देखून आमी जावन आसा ताजी आस्त, ताचें दायज हें सत मानून घेवया आनी संपूर्ण तरान वय सोम्याची स्तुती करूंक, ताची सेवा करूंक, संपूर्ण तरान ताका आमी समर्पीत जावंक वय. आनी कितें अडकळ्यो आसा जाल्यार आयच्या दिसात त्यो सांडून वय सोम्या सोम्या एकवट जोडूंक आमी कशी बरी आनी गावया. मुझे पासो मुझो जेजो कुर्सर मेलो मुझे खाते मुझे पासो मुझो जेजो कुर्सर मेलो मुझे कती मुझे पासो मुझो जेजो कुर्सर मेलो पक्का खाते रंगवारो माका ताणे बाचाव केलो पक्का कती रगतवारो माका ताणे बचाव केलो पक्का खाते रंगवारो पक्का कती रगतवारो माका ताणे बचाव केलो. Jesus maka sodoche Bapuji devote Jesus maka sodoche Puratavi naatiyuchi Jesus maja swikar karche स्वीकार करते मुझे खाते मुझे पासो मुझो जेसो खुरसर मेलो मुझे कती मुझे पासो मुझो जेसो खुरसर मेलो पक्का खाते कती रगतवारो माका ताणे बचाव केलो.
रगतवारो म्हाका ताणें बचाव केलो. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले. सैतानाच्या पासांतले जेजून म्हाका निवारले. दुस्मनाच्या इजांतल्यान जेजून म्हाका सोडले. दुस्मनाच्या इजांतल्यान जेजून म्हाका सोडले. मुझे खातीर मुझे पासो मुजो जेजू खुर्सार मेलो. मुझे खातीर मुझे पासो मुजो जेजू कुर्सार मेलो. पापा खातीर रगतवारो म्हाका ताणें बचाव केलो. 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 आज जेजून तुका आनी म्हाका आमकां ताजो वर्तो मोग दाखयला. खावण्यांत जल्माल्या घडयेंतल्यान कुर्सार मरता पर्यंत तुजो म्हजो आमचो हर एकलो ताणें मोग केला. म्हात्रिणी तुजी म्हजी आमच्या हर एकल्याची पातकां ताणें आपणाचेर घेतल्यांत. तुज्या म्हज्या आमच्या पातकां खातीर अपराधां खातीर ताका कुर्सायलो. ताजे हात पांय केळायले. ताका जर्मानांनी मारलो. ताका विंगो केलो. ताजी केळकोळां केली. ताज्या मस्तकार कांट्याचो मुकुट सांसिलो. आनी जुदेवाचो रायनिंगी म्हणून वय ताज्यो केबड्यो केल्यो. ताजें कडवळ ताणें उक्तें केलें. ताज्या दगल्याक ताणें सोडती घाली. पण देवाचो पूत वयता तुकाच तूं बचाव कर आमकां बचाव कर म्हणून ताज्या कुशीच्या एका स्वरान ताजी केळकोळां केली. परीक्षा केली. पण हर एक कश्ट जावं दी, दगदवनी जावं दी, निंदा जावं दी, जें कितें ताका सोसूंक मेळ्ळें तें सक्कड ताणें तुजे खातीर म्हजे खातीर आमच्या खातीर सोसून व्हेलें. जेजून तुजो म्हजो आमचो मोग केल्ल्या बरी ह्या संवसारांत कोणूच करूंक शकचो ना. आनी कोणी केल्या तो स्वार्थ असो मोग तांच्या फायद्या खातीर. पूण जेजून तुजो आनी म्हजो आमचो मोग केला आमच्या फायद्या खातीर. आमी ताका वळखा जाय. आमी ताका जाणा जायची. आमी ताका स्विकार करीत जाय. आमी ताका सत्मान दिस जाय. त्या वरवीं आमी ससान जिवीत जोडीत जाय म्हणून ताणें हर एकल्याचो मोग केला. आनी तशें जशें धांवून आयिल्ल्या हर एकल्याक ताणें स्विकार केला. आनी आज तो बापाच्या उजव्याक बसून आसा जैते वन जावन महिमेवंत जावन तुका आनी म्हाका आमकां जिवंतपणाचो भरवोसो दिवन तो
तुका आनी म्हाका आमकां थंयसर राखोन आसा. कित्याक ताणें बसयला खंयसर हांव आसा तुमी आसतल्यात म्हणून. महात्मे म्हाका सत मानता तो मेल्यार जी येतलो म्हणून. देखून आज तो संतोष आमी जोडला. कोण खरेंच जेजूक सत मानता तांणी देखून ह्या घडये तो मोग जेजूस परत आमी नियाळया, आमच्या उडासा काडया आनी ह्या फुडां वयताचे तें तुका म्हाका आमकां लाभली ती सुटका आमी सांबाळून धरया आनी गावया. Jezu mogu tuzo वर्णों सकना, Jezu मोग तुजो वर्णोंक सकना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना, जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. Jezu मोग तुजो वर्णोंक सकना. आवयच्या कुसव्यातां तुवें सांबाळ्ळाय, और एक विघ्नांतां तुवें निवारलाय. आवयच्या कुसव्यातां तुवें सांबाळ्ळाय, हर एका विघ्नांतां तुवें निवारलाय. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना, जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. तुझ्या सहापायी म्हाका वागयलाय, तुझ्या सरपायी म्हाका सोबयलाय. तुझ्याच हातांनी म्हाका वागयलाय, तुझ्याच रुपायेन म्हाका सोपयलाय. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना, जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलाय, तुझ्या एका सुत्रान म्हाका गोण केलाय. तुझ्या पवित्र रक्तान म्हाका न्हाणयलाय, तुझ्या एका सुत्रान म्हाका गुण केलाय. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना, कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना. कितलो मोग तुजो विसरूंक सकना, जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. जेजू मोग तुजो वर्णोंक सकना. तुझ्या चोरसा मोरन म्हाका
सोडिला तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ते लायला तुझ्या कसा मरणान म्हाका सोडयलाय तुझ्या पवित्र आत्म्यान म्हाका ते लायला जेजू तुझो वर्णन सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना कितलो मोग तुझो विसरूंक सकना कितलो मोग तुझो विसरूंक सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना जेजू मोग तुझो वर्णूंक सकना. आमी आतां मागोंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर संपूर्ण सुटका सोडून तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक लाभच्या खातीर मागण्या हांगासर आयिल्ल्या हर एकल्याक संपूर्ण तरान देवाच्या मोगाचो अनुभव जावचे खातीर वय कितें तुमचे कश्ट कंत बेजारा इराराय वजें ह्या भर ह्या पाताक ह्या खंयचे अडचणी अडखळ्यो बंदड गुलामपण ह्या दलदीरपण ह्या कितें आसा भेंबेरांत कावजेने आकांत ह्या दुस्मान ह्या आनी कितें आमकां हांगासर पवित्र आत्मा उगडापें करता तें तुमच्या मुखार दवरतना ती बंदड ते बांदपास तुमकां आसात तर त्या सर्वांत सुटका तुमी जोडूंक कुशी व्हरतात तर जेन्ना हांगा तावन हांव तुमकां उलो दितां वय तुमी तुमच्या खुशयेन उबें रावचें आनी त्या खातीर आमी हांगासर आमी मागोंक वेता आनी खंडी जावन जेजू वय जिवंत जेजू जैतवन जेजू सर्गा सोडून गेल्लो जेजू तुका आनी म्हाका आमकां संपूर्ण सुटका सोडून दितलो देखून जेजूनच म्हणा कश्टांतलो येया वजन वयतलो येया तुमकां विशव दिता म्हणून तो जो श्लोक आतां आमी गावया. कष्टात आज आमी आयकलें तें उतार तुमच्या अपराधा वरवीं तुमी पडल्यात म्हणून कोणाक तें भोगता तुमी आदरलेल्या पातकां वरवीं ह्या अपराधा वरवीं तुमच्या सुखी वरवीं ह्या तुमच्या उण्यापणा वरवीं जावं पुरो तुमी पडल्यात म्हणून तुमकां भोगता तर वय खंयच्यान ती तुमकां वय मुखार सरूंक वाट उक्ती ना म्हूण तुमकां भोगता तर धरिल्लें काम पोताक पावना म्हूण तुमकां भोगता तर ह्या खंयच्याक हात घाल्यार तें सुफळ जायना म्हूण तुमकां भोगता तर जावं ती तुमच्या सदांच्या कामांत क्रिस्टेच्या कामांत ह्या ऑफिसाच्या कामांत ह्या कोणाय मुखांतर कितें तुमी वय दिल्लें खाम तें आनी पोंताक पावना म्हूण तुमकां भोगता ह्या आनी कितें तुमकां अडखळ्यो आसात तुमच्या जाग्या विशयांत ह्या तुमच्या जावं पुरो कामांत ऑफिसांत कोणाय तावन कितें अडखळ्यो तुमकां आसा जाल्यार दयकान ह्या घडये उबे रावा वय ती सुटका आज जेजू तुका म्हाका आमकां हर एकल्याक दिवंक कशी व्हरता वय कोणें तुका खंयच्या बंदपासान घालां बंदडेन घालां ताका कळीत आसा कोण ह्या घडये तुका धोसून आसा ताका कळीत आसा वय कितें तुका आड रावला म्हणल्यार ताका कळीत आसा देखून ह्या तुज्या गरजां खातीर तुका कळीत आसा आनी ते जेजू कळीत आसा देखून आतां आमी मागोंक वेता वय जेजू तुवें आमकां सोडयलाय तुज्या रक्ताच्या वारवणे वरवीं कुर्साच्या मरणा वरवीं सर आमचे कश्ट तुवें तुजेर घेतल्याय आमचे सर अपराध तुवें तुजेर घेतल्याय सर आमची पातकां तुवें स्विकार केल्याय आनी बरादीक खुरीस वय आमच्या पातकांचो खुरीस आमच्या वायटाचो खुरीस आमच्या त्या खोटेपणाचो खुरीस तुवें घेवन तुका सतमानतल्यांक तुजो मोग करतल्यांक वय तुजो पाटलाव करतल्यांक तुवें सुटका बसयल्या जेजू देखून ही सर भुरगीं आतां उबे रावल्यांत कसलो भर तांचेर आसा वजें तांचेर आसा वय कसलो अपराधा वरवीं खंयच्या पातका वरवीं कसले कश्ट तांचेर आयल्या तुका कळीत आसा जेजू ह्या घडये तांची बिरमत पाव तुजी दयामय खाकलो तांकां दाखय आनी ह्याच घडये हांगा तावन वेचा वय पयलेंच सगळें तांचें वजें हळू कर आनी तांकां तूं निवार सुटका सोडून तांकां दिवन ह्या फुडां तुजें तें तांचो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास धड थीर दवरन वय तुज्या कोटांत जिवंक तूं तांकां फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उबे रावल्लीं बसात तुमच्या कुटुंबांत कोणाक तुमकां भोगता कुटुंबाच्या सांद्यांनी जेजूक संपूर्ण तरान स्विकार करूंक ना म्हणून
त्या देखून तांकां सुटका मेळोंक ना म्हणून, जेजू मोग तांणी आपणावंक ना म्हणून, जेजूचे तांचो भावार्थ परसोपातीन विश्वास आनी घट जावंक ना म्हणून, तुमच्या कुटुंबांत कोणा खातीर तुमी मागोवंक कुशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात. वय तुज्या भावार्था वरवीं, आमच्या हर एकल्याच्या भावार्था वरवीं, जेजू ते आमी दवरलेल्या त्या विश्वासा वरवीं, जेजू ते असले आमकां आमच्या मोगा वरवीं आज कोणा खातीर तुमी आतां मागोवंक वेतात, तांणी जेजूक वळखा जाय. जी सुटका सोडून तुका लाभल्या तांकांय लाभा जाय म्हणून कोणाक भोगता ह्या घडये उबे रावात. कित्याक जेजू आयिल्लो पातक्यां खातीर, वय म्हाका जाय दया न्ही बलिदान म्हणालो तो. वय हांव आयलां पातक्यांक हांगासर तांची पातकी जिणी बदलून जिविताक तांणी येवच्या खातीर, सर्गींच्या रास तांणी आपणावच्या खातीर. देखून ह्या घडी आमी मागोवंक वेता, बापा ही सर तुजी तुका वळखली, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सोमी म्हूण स्विकार केल्ली, भावार्थी लोक उबे रावल्यांत, तांच्या कुटुंबांत कोण वय तुजे तावन पयस आसात, तुज्या पुता जेजू तावन पयस आसात, वय तुज्या एकवटा तावन पयस आसात, तुका कळीत आसा बापा. ह्या घडये उबे रावन आसले ह्या सर तुज्या भुरग्यांच्या कुटुंबांत असले हर एकल्याक तुजी दया खाकळू दाखय बापा, दाखय. तुज्या पुताक तुवें संवसाराक धाडलोय आमची सोडवण करूंक, सुटका दिवंक, वय सैतांच्या पासांतले, सतच्या वायटांतले, विघ्नांतले, अनवारांतले, अवघडांतले, मात्रणी खोटेपणांतले, अशुद्धपणांतले ह्या संवसाराक वय आमी फाट करून संपूर्ण तरेन सर्गींचे राज जोडी जाय म्हणून तुज्या पुता जेजूक तुवें संवसाराक धाडलोय. देखून ह्या कुटुंबांत असले हर एकल्याचे तुजी दया दाखय बापा, हर एकल्याक तुजी खाकळू दाखय. बेगीस तुजें उतार आयकूंक आनी त्या उतरा वरवीं तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक तांणी वळखूंक आनी त्या वरवीं संपूर्ण तांणी वळखल्या वरवीं सत मानलेल्या वरवीं तांकां सुटका सोडून जी कितें तुवें बसयला तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार ती तांकां बेगीन मेळच्या खातीर ह्या कुटुंबाच्या सहसान्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुजे सचिवांची वाट तांकां उक्ती कर. तुज्या पुता जेजू ते तांकां वय तुवें बसयल्ली ती सुटका सोडवून तूं तांकां लाभाशी कर म्हणून बापा मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. उबे रावली बसात. आज कोण खुशी व्हरतात तुमची जिणी, सगळें तुमचें जिवीत जेजूक समर्पित करून कोण खुशी व्हरतात ह्या घडये उबे रावात. ताज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर, ताजी खुशी पाळच्या खातीर, ताजो फाटलाव करच्या खातीर, ताजें उतार प्रगट करच्या खातीर, मात न्ही ताका तुका दिल्या देण्या मुखार ताची सेवा करच्या खातीर, आनी की तुजो भावार्थ वाडोवन सोडून तुज्या भावार्था मुखार हेरांचो भावार्थ घड करच्या खातीर कोण तुजें जिवीत जेजूक समर्पित करून खुशी व्हरता. वय आमी आयकलां, जेजून सांगलां, हांव एक बापा एक भावांक भयणीक बायलेक भुरग्यांक आनी तुका आसतो वय पाटीन दवर न्हू म्हजो फाटलाव करिना तर तूं म्हजो शीस जावंक फावो न्ही म्हणा जेजू न्हू. ह्या घडये तुका आसता तूं वय जेजूच्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर समर्पित करताय तर वय देवाचो आशिर्वाद आतां आमी मागोवंक वेता. वय जेजू जायत्यांक तुवें आपयलें, थोड्यांक तुवें विसरून काडलें, पूण ह्या तुज्या भुरग्यांक तुजी खरी वळख जाल्या देखून ती तांचें जिवीत सगळी तांची जिणी तुजे खातीर, तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर समर्पित करून खुशी व्हरतात जेजू. देखून ह्या घडये तांकां स्विकार कर. वय तांचे मार्फत कितें तुजें योजन आसा तें तूं तांकां कळीत कर आनी की चड आनी चड तुज्या महिमेंत तूं तांकां भागीदार कर. मात न्ही जेजू कितें जबाबदारी तूं तांकां दिवंक खुशी व्हरताय. वय खंयच्या रितीन तांणी तुका वळखा जाय आनी तुका प्रगट करीत जाय, तुज्या राजा खातीर तांणी कशें वावर करीत जाय तूं तांकां कळीत कर बापा, कळीत कर. वय ते आमी न्हय तुका कळीत आसा, तुवें मिसल्या करीत, तुवें आमकां तुजे सशी वडल्या करीत, कोणूच तुजे सशी येवंक सकना म्हूण तुवें सांगलें बापा. देखून ह्या भुरग्यांक आज तूं स्विकार कर. तीं खुशी व्हरतात बापा, तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, तुजी खुशी पाळूंक, तुजो फाटलाव करूंक, मात तुज्या राजा खातीर वावर करूंक आनी खंयच्या खातीर म्हणलें तुका कळीत आसा बापा. वय हो संवसार संपूर्ण तरान पयस करून ह्या संवसाराचे कितें रिती रिवाज्यो कायदे कानून आसात तांचे गुलाम जायना अशें संपूर्ण तरान तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचे शीस जावन, फाटलावदार जावन वय कितें तूं जबाबदारी तांकां दिवंक वताय ती तांणी स्विकार करून वय तुका मानता तसलें जिवीत जिवंक, समर्पीत जिणी जिवंक ती खुशी व्हरता देखून ह्या तुज्या भुरग्यांचेर वय तुवें बसयलो तो पवित्र आत्मा देंवोन येवं दी, अभिषेक कर बापा तूं तांकां, वय त्या लाय तांकां ती मागणी दी तांकां आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तीन कोरप्यान धेन्यान तूं भर तांकां आनी तुज्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर ह्या घडयेतावन ह्या तुज्या भुरग्यांक वय तूं उपयोग कर म्हणून वय तुज्या त्या मना खातीर, महिमे खातीर, राजा खातीर तूं तांकां तुज्या वावरांत वय समय ह्या स्वार्थाच्या वावरांत आनी की चड आनी चड उर्बेन उमेदीन वावर करूंक तुजी कृपा आदार आशिर्वाद दी म्हणून मागता बापा, त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन.
सगळीं बसात. कोणाक तुमच्या कुडीची अस्कत काय आसा, या तकलेच्या माथ्यात जावन कुडीची खंयची पिडा आसा, भायल्या विश्वांची या भितरल्या विश्वांची तुमकां कळीत आसा. डॉक्टरान सांगला परीक्षा जाल्या या दुबाव आसा जाल्यार तुमच्या कुडीच्या भलायके खातीर आतां आमी मागूंक वता. उबे रावात, कित्याक तुमची कूड जावन आसा देवाचें तेंपल. देखून कुडी खंयच्याय विश्वाची कितें अस्कत काय आसा, उणेपण आसा, पिडा शिडा आसा, या खंयच्याय जायत तो काळतावन घेवच्या त्या मात्र्या वरवीं या त्या वखदा वरवीं आनी गुण जायनातली खंयची पिडा तुमच्या कुडीक आसा, या भितर आसा, कुडीच्या खंयच्या विश्व्याक लागले आसा तर उबे रावात. वैजनचो वैज एकलो आसा, वय खरो वैज आसा, आपले उतार धाण तो आमकां गुण करता, आमच्या अपराध तो वय बक्षिता. मात न्ही आमचेर आसले सर कितें आसा शिराप आसा जाल्यार माल दिसा आसा जाल्यार ताच्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तो धुवन काण आमकां सुटका दिवंक कशी व्हरता. देखून आमच्या तुमच्या अपराधा वरवीं पिडा आयल्या तर, ह्या पथकां वरवीं पिडा आयल्या तर, ह्या देवाच्या मना खातीर महिमे खातीर पिडा आयल्या तर, तुमकां आनीक चड आनी चड काल्ती करच्या खातीर पिडा आयल्या तर, तुमी आनीक चड आनी चड देवाक विधेय जावच्या खातीर पिडा आयल्या तर, हें उणेपण अस्कत काय तुमचें तें आसा तर, या घडये देव तुमकां काकळू दाखोवंक कशी व्हरता. वय बापा, ही सर भुरगीं उबे रावल्यांत, तांची खूड तुवें रचल्याय, तांच्या कुडींत तुवें येवन बिडार केलाय, तांच्या जिवितांत तुवेंच तांकां वय अस्तित्वाक हाडलाय. देखून ह्या सर भुरग्यांतय वय तांच्या कुडीक कितें उणेपण आसा, कसलें अस्कत काय आसा, खंयची पिडा ती आसा, ताच्या कुडीच्या भायल्या विस्व्यांक आनी भितरल्या वय विस्व्यांक कसली पिडा आसा म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. त्या पिडे वरवीं ती खंतीत आसात गे, बेजारांत आसात गे, दुबावांत आसात गे, कितें जायत म्हणलें एक भिरांत तांकां आसा गे, तुका कळीत आसा बापा. देखून ह्या उबे रावन आसल्या तुज्या भुरग्यांक तूं आपड तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमूल्य रक्तान तूं तांकां धुवन काड बापा. त्या अमूल्य रगत निष्कळंक निर्दोशी कातावीन आईबावीन पवित्र वय तें रगत पथकावीन आसलें तें रगत या भुरग्यांच्या तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळा पर्यंत तूं शेनय बापा. आनी त्या पवित्र अमूल्य रक्ताच्या शक्तीन तांच्या कुडींत असलें तें उणेपण अस्कत काय सर ताची पिडा आनी कितें तांकां दोसता तें सक्कड ह्या सगळे तांचे तावन नपयस खर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळीं बसात. तुमच्या जिवाक संबंध जाल्ले उणेपण, भेंगी, भिरांतगी, कावजिनिंगी, आकांगी, कंतगी, बेजारायगी, निरासपणगी, कोणाच्या जिवितांत ती आतुराय म्हणटा, एंग्जायटी म्हणटा ती गी, फाल्यां कितें घडत म्हणलें चिंताप गी, मुखार कितें जायत म्हणलें चिंताप गी, तशें कितें दोस्ता जाल्यार तुमच्या जिवाक संबंध जाल्लें वय भेंबिरांत कावजेनी आकांत या कंत या उणेपण अस्कत काय कितें तुमच्या जिवाक तुमच्या जिवा भितर तुमकां कितें भोगता तर ह्या घडये उबे रावात. कित्याक जीव दिवचो बापान आनी ताजो जीव संपूर्ण जावन आसा, तातूंत खायन भें ना, भिरांत ना, कावजेनी ना, आकांत ना. देखून तुका सुटका मेळ्ळ्या तर खंडीत जावन तें भें भिरांत कावजेनी आकांत उणेपण तुजें तें आसूंक साद दिसना. देखून वय कितेंय उणेपण तुका भोगता, हेरा मुखार तुका उलोवंक तुका धैर्य मेळना, या कितें सांगूंक तुका धैर्य मेळना, या कोणी कितें म्हणटीत म्हणली भिरांत आसा, या तुज्या विशयांत कोणी कितें म्हणल्या विशयांत वय आतां तांच्या मुखार येवंक तुका भिरांत आसा. खंयच्याय रितीन तुज्या जिवाक तुका लज्जे घालची संगत या कितें अमर्यादेचे घडीत तुज्या उडासाक येता जाल्यार ह्या आदली घडितां जाल्लीं घडितां तुका परत परत तुज्या उडासाक येवन तुका दोसता जाल्यार तें तुज्या जिवाक बाधा काडटा. वा तुवें आदरलेलीं पातकां तुका परत परत उडासाक येता जाल्यार तुज्या जिवाक बाधा काडटा. या कोणाय सवय तुजो संबंध तुटला तर तें तुज्या जिवाक बाधा काडटा. या कोणाय सवय तुवें वय आदरलेलीं पातकां त्या वरवीं वय ती परत परत उडासाक येवन त्या पातकांचो प्रभाव परिणाम तुजेर पडला गी म्हणल्यार दुबाव आसतना ते जिवाक तुज्या जिवाक तें दोसता. देखून देवा विरोध गेलाय तर, या मनशा विरोध गेला तर, पेल्या विरोध गेलाय तर, या आवय बापाय विरोध गेलाय तर, आवय बापायची साकरी करनासतना तांकां मोग दाखयनासतना वय आवय बापायचो आशिर्वाद जोडच्या बदलाक कांय शिराप या माल दिसांव देवान आयलां तर तें तुज्या जिवाक बाधा काडटा. तसलें कितेंय तुका आसा म्हूण बगता जाल्यार ह्या घडये उबे राव, थंय तावनी तुका सुटका जेजू दिवंक कशी व्हरता. वय आवयच्या कुसव्यान दवरलेल्या घडी जावन ही घडी पर्यंत आदारलेली हर एक पातकां चिंतनांनी शब्दांनी करण्यांनी भोगणांनी देवा विरोध पेल्या विरोध तुज्याच कुडी विरोध तुज्याच कुशे या कुशे विरोध या जना आसून या नेना आसून आदारलेल्या वरवीं तुज्या जिवाक वय कितें उपकारता सगळो संवसार जिखून तुजो जीव होगडायलोय तर म्हणटा देवाचें उतर. देखून तुज्या जिवाक कसलेंय बादाक आसा म्हूण तुका भोगता तर, या जिवगाताची चिंतना तुका दोसतात तर, या कोणी कितें केलां म्हणली चिंतना तुका दोसतात तर, या खंयचोय दुबाव तुजें तें आसून तो दुबाव तुका दोसता तर ह्या घडये उबे राव जेजू मुखार. हें सकट जेजू आज तुजें काडूंक कशी व्हरता, तुका धैर्य दिवंक कशी व्हरता, तुका जिवीत दिवंक कशी
व्हरता, तुका शांती समाधान दिवंक कशी व्हरता, तुजो खाळोक धांवणोवंक कशी व्हरता, ताज्या एकवटान तुका दवरूंक कशी व्हरता, आनी की चड आनी चड तुका फळां बरीत सुफळ करूंक तो कशी व्हरता. देखून बापा ही सर भुरगीं कोण ती उबे रावल्यांत वय तांच्या जिवा भितर कितें घडटा कितें जाता म्हणल्यार तुका कळीत आसा. भेंगी भिरांतगी कावजेनगी आकांतगी ह्या तांणी आदरलेल्या फातकांची ती खांतवणिंगी ह्या तांच्या अंतस्करणांत वय तांची तपासणी करतना तांकां आदीं कितें घडलां जालां त्या विशयान परत परत उडासाक येता आनी तें तांकां दोस्ता गी हें सकट तुका कळीत आसा. बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांक निर्भीत कर, निश्चिंत कर, धैर्यादी कर. बापा तुझे भावार्थ भरोसा फातीन विश्वास दवर. सगळें तुवें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या रक्तान आमल्या रक्तान धुवन काडलां. खंयचेच पयलेंचे कितेंच आमी उडासाक हाडूं नजो म्हणून नव्या जिविताक तुवें आमकां हाडून पावयलां. देखून ह्या भुरग्यांक तें कितें तें वायट, कितें तें आशुद्धपण, कितें तें खोटेपण, कितें तांच्या जिवा भितर वय आदीं घडिल्लें कितें तांकां परत परत तांच्या उडासा घेवन दोसता तर बापा ह्याच घडये तुजें उतार तूं तांकां धाड. तुवें उतार धाडून तूं तांकां बरें केलें म्हूण तुजें उतार सांगता. आल्या पाल्या वरवीं बघा तुजें उतरां वरें आमी गुण जाता म्हूण तुजें उतार सांगता. तुजे उपादेश पाळलेल्यांचेर वय कसलोच मारेकार पिडा येनाशें तूं तांकां रक्तान सांबाळटाय म्हूण तुजें उतार सांगता. देखून ह्या स तुज्या भुरग्यांक आज ह्या घडयेंत तांच्या जिवा भितर वय तांकां सुटसुडीत कर, उर्बेवंत कर, उमेदीन भर, तुजे कृपेन भर, शांती समाधानान तूं तांकां भर, संतोशान उल्हासान तुजे सशी येवंक हर एक घडी तुजें उतार आयकताना वय तांच्या काळजाच्या गुंड्यात ती स्तुती आराधन वय तुजे खातीर तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तांणी करूंक ह्याच घडये ह्या हांगा उब्या आसलेल्या सर ह्या भुरग्यांची वय काळजां मनां तशेंच तांची चिंतना उतरां भोगना तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या उतरानच तांकां वैसम्या नितळ कर, पवित्र कर आनी तांकां नव्या जिविताक तूं तांकां वन फावय म्हणून बापा तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमी मागता. आमेन. सगळीं बसात. आतां आमी मागोवंक वता पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर. वय आज कोण खरें सतान येला आश येता पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर उबे रावा. तो पवित्र आत्मा आयिल्ल्या वेळार तो तुमकां संपूर्ण सताक व्हरून पायतलो. जेन्ना पवित्र आत्मा तुमचेर येतलो तुमकां भोळ मेळटलें म्हणटा देवाचें उतर. तुमकां धैर्य मेळटलें, तुमकां जाणवाय मेळटलें. कितें उलयचें कशें उलयचें तुमी चिंता करची गरज ना. तोच उलयतालो म्हूण सांगलां. मात न्ही तुमी म्हाका साक्ष दितल्यात. जेरुसलेमान मात्र न्ही, समारियान मात्र न्ही, संवसारच्या पोंतांत पोंत पर्यंत तुमी वचून म्हाका साक्ष दितल्यात. म्हजी महिमा तुमी वय हेरांक दाखयतल्यात म्हूण सांगता देवाचें उतर. त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर वय कोणाक ती आशा आसा, उर्प आसा, थान आसा, बूक आसा उबे रावा ह्या घडये. कितें ताणें बसयलां जुसो मोग करतल्यांक ताणें बसयलां, ताजे उपादेश खरेंच पाळटल्यांक ताणें बसयलां. ह्या फोडा ताजे उतरा प्रमाणे जी येतल्यांक ताणें बसयलां. कित्याक तुमी एकसुरी न्ही, तुमी अनाथ न्ही म्हूण ताणें सांगून तुमकां बसयलां. देखून एक मजतदार हांव तुमकां दितलो, एक पाराकलीत हांव तुमकां दितलो. तो तुमच्या संगता सदां काळ रावतलो. संवसार ताका वळखून तुमी ताका वळखतात कित्याक तुमच्या संगता सदां काळ तो आसतलो म्हणा. त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर आमी मागोवंक वता. वय बापा कळनासतना तुज्या पुता जेजूक वळखून स्विकार करून ताजे उतरा प्रमाणे जिवन ताजे उतरा वरवीं भिणून सवरून नितळ जाल्ल्यात ताज्या शिसांक जें कितें तुवें बसयलें तें तांकां तुवें फावो केलें. वय पेंतकोस्ताच्या परबेच्या दिसा तोच पवित्र आत्मा तांचे देवान आयलो वय उज्याच्या जिबे रुपार आनी त्यो उज्याच्यो जिबो वय तांकां उलपोंक न्ही, तांकां जिवाळ करूंक वय तांचे तें वय मेल्लें अंतस्करण परतून जिवाळ करूंक तांचें सगळें तें सलवारलें आनी कितें वय तांचें तें जिवीत भावुरलें ह्या आनी कितें बागेटन जाल्लें तें जिवीत परत जिवाळ करच्या खातीर सुफळ करच्या खातीर त्या पवित्र आत्म्याक तुवें बसयलय. तसो पवित्र आत्मो ह्या तुज्या भुरग्यांक देवन येवन दी बापा. तांच्या काळजां मनांत वय तो पवित्र आत्मो येवन तांकां प्रेरण दिवन दी. आज तांच्याच सक्तेन न्ही, तांच्याच जन्म्यान न्ही, ह्या फुडां त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन प्रेरणान कृपेन धेन्यांनी तांणी तुजे सशी येवंक वय तो पवित्र आत्मो खंडीत जावन तांकां तुजे थंय हाडटलो, तुजे थंय वडटलो. कित्याक पवित्र आत्म्याचें कामूच तें संपूर्ण सताक व्हरून पावोवचें. तूं जावन आसा तें संपूर्ण सत, तुजो पूत जावन आसा संपूर्ण सत, तुजें उतार जावन आसा संपूर्ण सत. देखून ह्या सर तुज्या भुरग्यांक तसो पवित्र आत्मो ह्या घडयेंत ह्या फुडां वय तुजे सशी येवंक, तुजे पुता सशी येवंक, तुजे उतार आयकूंक येवंक ह्या जाग्यार तांकां वय आनीक चड आनी चड प्रेरण दिवन तुजे एकवटांत जी अशें करूंक ह्या स तुज्या भुरग्यांक त्या पवित्र आत्म्याचें धेने तूं फावो कर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान. आमेन.
सगळीं बसात पवित्रात्म्याक देण्या रुपार जोडूंक तुमी कशी व्हरतात वय, पण पवित्र पुस्तकाची जाणवाय जोडूंक कोण कशी व्हरतात उबे रावात. पवित्र पुस्तकाची ती जाणवाय आनी वाडा जाय आनी सडा जाय असले गुट स्वता मिस्तर म्हाका आनी कळी जायचे. पवित्र पुस्तक आमी सकाळीं दनपारां संजे दीस आनी रात म्हणल्या बरी वाचून आनी आमी सर्गीच्या राजाचे गोट स्वता जाणा जाय, म्हण कोणाक ती बूक आसा तान आसा. आनी सड आनी सड खंयसर देवाचे उतर परगट जाता थंयसर येवन आमी त्याग करून सॅक्रिफायस करून ते उतार आयकोनची ती उर्बा उमेद म्हणजे ते वाडा जाय सडा जाय, म्हणजे ते आलसाय आसले पयस वसायचे वेगळी सकाळीं उठोन वेगवेगळी कामां करून आपल्यान एक फावटी शुक्रारा न्हय तर शेनवारा तरी हांगा येवन फावा जाय म्हणून कोण कशी व्हरतात. खंडीत जावन तुमकां वाट उक्ती जाता. आयच्या दिसा आमी मागता आसतना जेजू तूं जाता तुमची वाट, जेजू जाता तुमचो उजवाड, जेजू जाता तुमचे प्रेयरान, जेजू तुमचो हात धरून तुमकां हान पावयतालो, ताच्या पांया तळा तुमकां बसयतालो, ताचे उतार तुमकां आयकशें करतालो, ताची कृपा तुमी जोडीशें करतालो. मात्र ह्या फुडां तुमच्या जिवितांत तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत वर्त्याच्या पावित्मिता असर्या जायशीं करतलो. ह्या घडी आमी मागता बापा ही सर भुरगीं आशेतात त्या खानाक, आत्मीक खानाक, सर्गींच्या खानाक वय बापा तें खाण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखार तुवें आमकां बसयलां. हें खाण मनशां पळय तुमकां दितलो म्हण तुवें बसयलां बापा. त्या खाना खातीर हीं भुरगीं तान येयल्यांत, भुकेल्यांत, आश येतात बापा. आनी येदोळूच ती तान भूक घेवन हांगा येवनूच आसात आनी की कळनासतना येवंक आनी की ती तान भागोवच्या खातीर, भूक थांबोवच्या खातीर वय बापा. आनी की सड आनी सड उर्बा तांचे ते उमेद तांचे ते वाड्यान सडे तसो पवित्र आत्मो तांकां प्रेरण दिवन दी. हांगा येवच्यो खंयच्यो अडकळ्यो आसा जाल्यार पुता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान त्यो खाड आनी वय पयस कर तांचे तावन आनी खंयचोच संवसारी मनीस जावन दी, पदवी जावन दी, अधिकार जावन दी, या खंयचोच घरचो सांदो जावन दी, शेजारी जावन दी, सैरो जावन दी, इश्ट जावन दी, या कोणीय जावन दी ह्या भुरग्यांक तुजे सशी येवंक आडय नाशें. या फुडां वय बापा तूंच तांकां आपोवन हाडटलो तुज्या पुता जेजूक वळखूंक, आयकूंक, जाणान जावंक आनी तांणी भावार्थान थीर रावंक आनी त्या भावार्था वरवीं तांणी तें जिवीत तुज्या पुता जेजू थंय जोडूंक देखून तुज्या ह्या पवित्र पुस्तकाची जाणवाय तांणी जोडचे खातीर खंयसर ती तांकां लाभता तें तूं तांकां कळीत कर आनी ती वेगळीच जोडूंक तूं तांकां फावो कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे बसात. सगळो संवसार आज अल्लोला कल्लोला जाला. झुजा वरवीं आमची घरचीं, आमच्या कुटुंबाची, आमची सैरीं दैरीं परगवांत आसलीं त्या झुजा वरवीं कश्ट जातात म्हणून वय तुमच्या कुटुंबांत कोणी आसात परगवांत वय तांकां गांवाक येवंक जाय अडकळ्यो आसात. ह्या गांवांत असल्यांक थंय वचोंक जाय पाटीन तांकां अडकळ्यो आसात. परगवांत आसलेल्या तुमच्या कुटुंबाच्या सान्यां खातीर कोण मागोवंक कशी व्हरतात, तांच्या बऱ्यापणा खातीर, तांच्या संरक्षणा खातीर, तांच्या बऱ्या भलायके खातीर, तांच्या कामा खातीर आनी तांकां वय येवंक आसा जाल्यार ती वाट उक्ती जावच्या खातीर कोणी तांकां वत्ताड घाला जाल्यार बेगीनच त्या बंद पासांतल्यान बंद अडेतान तांकां सुटका मेळचे खातीर आनी देवाची कुशीत आनी जाणां जावन वय न्ही ती कितें कुशी व्हरतात, न्ही कितें तुमी कुशी व्हरतात, पूण देव कितें कुशी व्हरता म्हण तें जाणां जावच्या खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. वय बापा हीं सर भुरगीं आसात वय तुज्या पांयान तळा, तुका वळखतात, तुका साथ म्हणून ती मानून घेतात. तांच्या कुटुंबाची, मोगाची, भाव भयणींगी, आवय बापायगी, सैरीं दैरींगी, या तांची पोतीगी, पोतीनगी, तूं जाणाय बापा आसात परगांवांत. त्या झुजाच्या त्या वय त्या जाग्यार कितें सकट घडटा जाता म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. पूण तुज्या भुरग्यांक तूं राखताय, तुज्या देवदूतांक तूं धाडटाय, तांचे पांय पात्र आदाळनाशें तूं तांकां राखताय, उखोवन धरताय म्हूण तुजे उतार सांगता. देखून हांगासर तुजे भावार्थी तुज्या मुखार उबे आसात बापा. त्या भावार्थ्यांच्या कुटुंबांत कोण आसात, खंयच्या परिस्थितींत आसा तुका कळीत आसा बापा. कोणाक गांवां येवंक आसा जाल्यार बेगीनच तांकां येवची वाट तूं उक्ती कर. गांवांत कोणाक परगांवां वचूंक आसा जाल्यार तांकांय वचूंक तूं वाट उक्ती कर. आनी कोणी कश्टांत आसा जाल्यार त्या कश्टांतल्यान तूं तांकां भायर काड. कोणाच्या बंदड्यांत बंद पासांत ते आसा जाल्यार वत्ताडान ते आसून वय भेरांत कावजेनी आखान घेवन ती आसा जाल्यार तांकां बेगीस वयसुमे तूं वच तांकां बुजोवन दी. तुजे उतरां मारपा तूं तांकां धैर्य दे आनी बेगीस तुजी खुशी तांकां कळीत कर बापा. तुजें योजन कितें तांकां कळीत कर. संवसाराक आशेवन न्ही पूण तुका आशेवन तुजें राज आशेवन तुजी खुशी पाळूंक तुजे उतरा प्रमाणे वय तुजी वाट तुवें दाखयली ती वाट चलोवंक तूं तांकां कृपा दी म्हणून मागता बापा. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळीं बसतात आनी माने तुमची खासगी कितें गरज आसा ती घेवन उबे रावात. ह्या तुमच्या भुरग्यां खातीर मागोंगी, ह्या
भुरग्याच्या देण्या खातीर मागोंगी एक बरें काम मेळचे खातीर मागोंगी ह्या शिकच्या भुरग्यांक बरें शिकप जानवाय मेळचे खातीर गी बरी तांची परीक्षा बऱ्या तरेन बरोवंक तांकां करपा मेळचे खातीर गी ह्या दरिल्लें खंयचें काम आसा बांयकोणचें काम उदकाचें काम ह्या कृषीचें काम तोटाचें काम ह्या घराक गेल्ली बुन्याद घरचें काम कितें जावन आसा खंयच्या उद्देशा खातीर तुमी उबे आसा तुमकां कळीत आसा ह्या सगळींच्या बापाकी कळीत आसा देखून त्या गरजे खातीर आतां आमी मागोंक वेता वय बापा वय न्ही आमची खुशी तुजी खुशी पूण आमी आमचो भावार्थ बरोवचो पतीन विश्वास तुजेर दवरून उबे रावल्या हांगासर तुजो आदार आमकां मेळटा म्हणून वय तुजें धैर्य आमकां मेळटा म्हणून तुजी खुशी कितें आमकां कळटा म्हणून तूं आमकां वाट दाखयताय म्हणून आमी उबे रावल्या बापा ह्या सगळ्या तुज्या भुरग्यांच्या खासगी गरजांत तूं तांकां फाव कितें तांचें तें उणेंपण आसा तें भरती कर बापा कितें ती आश येतात मागतात तें तूं तुजी खुशी वयतर तूं तांकां दया कर बापा वय तें बरेंपण आसा खंडीत जावन तांचे मात्र न्ही कुटुंबाचे मात्र न्ही कोणा खातीर तीं उबे रावल्यात कित्या खातीर तीं उबे रावल्यात खंडीत जावन कशें तूं आमचें बरेंपण आशेताय पयतपण भगेनपण आशेताय हीं भुरगीं तेंच हेरांचें बरेंपण आशेवन तीं उबीं आसात बापा देखून ह्या घडये ह्या सर तुज्या भुरग्यांच्या सर गरजांचेर तांच्या वय सर त्या समाचेर मागण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी तुज्या पवित्रात्म्याच्या सक्तीन कुरपेन ध्यानान जानवायन ह्या फुडें आमकां आनी तूं एकवटीत कर भावार्थान थीर कर आनी एकामेकाच्या गरजां खातीर मागता आसतना खंडीत तूं आमचो बाप सर्गीचो बाप आमकां मागिल्लें तूं दिताय म्हणलो भावार्थ परस्पाती विश्वास दवर अशेंच सांगाता मेळोन परत सांगाता मेळोन मागोंक तूं आमकां आदार आशिर्वाद करपा तुजी धी म्हणून बापा आमी मागता हांव त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सगळे आमी दिमी घालूंक जाताल्या दिमी घालया ह्या घडी आमचेर आमच्या गरजांचेर आमी केल्ल्या मागण्याचेर जेच्या पांयां दवरल्या सर त्या सावांचेर देवाचो आशिर्वाद मागया करया ताचें आराधन आनी जोडया ताचें बेसांव. सर्वे स्पो तुमचे सवे आस सरपद वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हवरी एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर आज आमी मागलें तांचेर तशेंच हांगा सेवा दितल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येदोळ पर्यंत येवन गेल्ल्या क्रिस्ताचे म्हणल्यार सर आमच्या भाव भयण्यांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. हांव येयलां तुमकां जिवीत मेळ्ळो म्हणून बरोवन उमतोंच्या मापान तें मेळ्ळो म्हणून म्हणटा जेजू. मोगाच्या दैजी वर्ल्ड TV विक्षकांनो तुमकां सर्वांक फादर जेरिसो प्रणाम. हांव तुमकां सर्वांक एक बरी खबर हाडून आयलां. ह्या एप्रिलाच्या पयल्या तारखेतावन सकाळीं 6:30 वरां तावन 7:30 वरां पर्यंत सदांय जिविताची झर वाळटली. तशेंच हर एक आयतारा सकाळीं 9 वरां तावन 10 वरां पर्यंत मेसाचें बलिदान तशेंच वाचपाचो नियाळ तुमकां आयकोंक मेळटलो. आमी सकयल संतोश पावया देवाक अर्गां दिवया जिवंत जेजू ते आमचो भावार्थ वाडया आनी सडया. तुमकां सर्वांक देवाचें बेसांव. जीविताची
जीविताची जर दिता जीविताची जर जीविताची जर जीविताची जर